कार्यक्रम यशस्वी जावपा खातीर ज्या तरेन बारीक बारीक ज्यो गोष्टी आमकां केअर घेवपाक जाय, CCTV आसतल्यो, बाकीचे सगळे काही गोष्टी, ताका सॅनिटेशन आसतलें किंवा गार्बेज कलेक्शन, ती जशें जशें आमच्या डिपार्टमेंटाक आमी ऑलरेडी लायन डिपार्टमेंट आसा तांची बैठक घेवन हो सारस जो आसा तो यशस्वी करपा खातीर आमी प्रयत्न करपाचे ठरलेले आसात. ह्याच कार्यक्रमाक धरून तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 8 मार्च हो जागतीक महिला दिन जावन आसा आणि ह्याच 8 मार्चाचे महिला जागतीक दिनाचे निमित्त धरून जवळ जवळ आमी एक कितल्यो 10 EV बायक्स आमी डिस्ट्रीब्यूट करतले. तेवूय गोयच्या मुख्यमंत्र्याच्या हातान जातलो. त्याच्या खातीर आमी एक वेगळो पॅव्हेलियन उबो करतले. तेच दिसा म्हणजे आमी 8 तारखेक न रावता आसतनाच 6 तारखेकूच हो आमी वर्ल्ड वुमन्स डेच्या निमित्तान तेजे औचित्य साधून हे 6 तारखेकूच गोयच्या मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी जे 10 ज्यो आमच्यो महिला जे आसा तांकां आमी मोटर बायक प्रदान करपाचे आमी ठरयलेले आसात. एकमेव उद्देश आसा, कारण आमच्यो ग्रामीण भागातल्यो गरीब महिला तांच्यांनी आपल्या मेहनतीच्या बळाचेर आणि खास करून गोवा स्टेट रूरल लायव्हलीहूड हाजेर जो विश्वास दवरलेलो आसा, त्यांनी अथक मेहनत जी घेतिल्ली आसा, त्यांनी प्रयत्न जो केल्लो आसा, तांकां एक शाबासकीची थाप दिवपा खातीरूच आणि तांकां एक प्रेरणा दिवपा खातीरूच नवे ते बरे तरेचे व्यावसायिक जावचे ह्या दृष्टिकोनांतल्यान चालूच आमी तांकां वर्कशॉपाच्या माध्यमांतल्यान, ट्रेनिंगाच्या माध्यमांतल्यान आमी कावन्सिलींग करीत आसात. आणि अशा तरेन आज गोंय प्रॉबेबली एक पयले राज्य अशें जावपाक शकता की इतले तरेची अचिव्हमेंट आमी केल्ले आसा. आणि हेजो रिपोर्ट आमी ऑलरेडी पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मुखार दवरलेलो आसा. हांव इतलेंच मागतां तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन, तुमचे कडेन पयलू मागतां की एकंदरीत 10 दीस चलणारो हो जो कार्यक्रम जो आसा तो तुम्ही उभारून दवरचो, ताची प्रसिद्धी आणि तुमच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंयकारांकूच न्ही, ह्या गोंयान भितर येणारे पर्यटक जे आसात, गोंयान भितर येणारे जे इंटरनॅशनल जे टुरिस्ट जे आसात, तांणी ह्या सारसाचो आस्वाद घेवचो आणि कलेच्या बळाचेर वावरणारे जे कलाकार जे आसात, जे रसिक जन जे आसात, त्यांच्यानी जे आमी वेगळ्या वेगळ्या ग्रुप्स जे आसात त्यांच्या कडल्यान ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद ताणेन घेवचो अशें हांव मागतां. प्रत्येक दिसा आमचो एक होस्ट म्हणून नवे एक निवेदिकेक आमी प्राधान्य दिल्ले आसात आणि सगळ्यो निवेदिका ज्यो आसतल्यो ते महिलांकूच आमी एक चूज केल्ले आसात. हे हांव तुमकां कार्यक्रम कशे कशे आसतले न तुमकां उलयता आसा, हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन शेअर करता, कारण लिस्ट 3 पानांची आसा. तरी आसतना तातूंत भितर इन्क्लुडींग आमची लॉर्ना सुद्दां एक दीस सॅटरडे सुद्दां घातली. ही 8 तारखेक जे दिसा महिला दिन जो आसा त्या दिसा लॉर्ना ह्या पणजेच्या कला अकादमीच्या स्टेज रॉक करतली अशें एक अपेक्षा आहा. ताजे भायर आउटस्टेशन्स दे सारेगामा लिटल असे चॅम्पियन्स किंवा असे बाकीचे बरे बरे आमचे जे कार्यक्रम जे असतात ते दिस जातले. आणि शेवटच्या दिसा एक मांडवी बहती है असो एक सुंदर असो कार्यक्रम जे आमचे बाय सोनिया शिरसाट, समृद्धी चोडणकर, गौतम बेहरा, बिंदिया वस्स, मिमिक्री आर्टिस्ट, बॉलिवूड डान्स अशा विविध कार्यक्रमान ह्या सारसाची समाप्ती करपाचे आमी ठरलेले आसात. ताजेपेक्षा बरेचशे आमचे मदले कार्यक्रम आसात. ते कार्यक्रम सेम कॉपी अँड पेस्ट नसतना प्रत्येक दीस वेगळो वेगळो कार्यक्रम आसतलो. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक आणि सगळ्या ह्या गोंयान आसलेल्या सगळ्या पर्यटकांक उलो मारता. ह्या सारसाचो यशस्वी जावपा खातीर तुम्ही सगळ्यांनी पार्टिसिपेशन करचें आणि खास करून म्हजे आर्टिजन जे आसात, गरीब जे लोक जे आसात, त्यांचो माल तुम्ही खरेदी करचो आणि त्यांची प्रेरणा तांकां स्वतःच्या पांयाचेर उबे रावपा खातीर वाडयची, तांकां एक मोटिवेशन दिवचें, जेणे करून ते मुखावेले आमचे एक मोठे व्यावसायिक जावपाक शकता, बिझनेसमॅन जावपाक शकता. ह्याच दृष्टिकोनांतल्यान आजचो हो सारस मोठे स्केलीचेर आमी आज आयोजन केल्ले आसात. ज्या दिसा तुम्ही
उद्घाटन करतले. म्हाका दिसता असो तरेचो सारस तुमी केन्नाच अनुभवलो नासतलो. तसो तरेचो सारस ताका एक वेगळी जळाळी दिवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसात आणि त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आजची ही पत्रकार परिशद आहा. तुमकां सगळ्यांनी ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान ह्या सारसाचो तुमी उर्ब वाडयची अशें तुमचे कडेन मागता आणि परत एकदां गोंयकारांक सगळ्यांक आव्हान आसा. डू कम, डू जॉइन टू माय स्वयंपूर्ण Goa Saras 2025 from 6th March to 16th March and at the evening आणि हो सकाळी 10 वरांचेर ते रातचे 10 वरांपर्यंत बाजार सुरू आसतलो आणि सांजेचे 7 वरांपासून ते रातचे 10 वरांपर्यंत म्युझिकल आणि वेगळे वेगळे रंगरंगाळी जे कार्यक्रम जे आसात मनोरंजन करपा खातीर तेवूय आमी उपलब्ध करून दिल्ले आसात. इन्क्लुडींग फॅशन शो असो एक तरेचो फॅशन शो आसा जो फॅशन शो युनिक आसा. तो केन्नाच आजपर्यंत गोंयांत केन्नाच जाले ना. तो फॅशन शो फक्त कपड्यांचो फॅशन शो नासतलो, कपडे आसतले बट एक जगाक एक संदेश दिवपा खातीर फॅशन शो आमच्यो 5 कॉलेजीस परफॉर्म करतले. तांकां आमी स्पेशल इन्व्हिटेशन दिल्लें आसा. ते ह्या कार्यक्रमाचें सुद्दां एक आकर्शण आसतलें. एक निसर्गाक धरून, निसर्ग म्हणल्यार कितें असो एक थीम घेवन तोय आमी एक त्या दिसा करपाक ठरयल्ले आसात. टायम टेबल मे बी चेंज फाटीं फुडें कशें जावपाक शकता